Welcome back to In Goa News. Revolutionary Goans Party MLA Virish Borkar, along with party workers, met the villages of Koda to express solidarity in their opposition to the proposed IIT project. Accompanied by Manoj Parak, Sailesh Naik, Rahul Naik, Manali Shirodkar, and other RG members, Borkar assured full support to villages in their ongoing resistance. तुम्ही पळयता आसतले आयज अशें दिसून येता की गांवांनी वयता थंय IIT जातले. पयलू सुरवात केली तेन्ना मेयावली IIT प्रोजेक्ट हाडपाक सोदलो. मागीर काणकोण सांगले, मागीर सांगे सांगले, मागीर धारबांदोडो सांगले. हांगा गितेश आसतलो. रिसंटली आमी गितेशाक मेळोंक गेल्ले तेन्ना धारबांदोडोचे तेय प्रमुख्यान ST समाजाचे लोक आसले तेय सगळ्यांनी ऑब्जेक्शन घातले, रेज केले. आमी वचून विधानसभेन मांडले आनी आतां जेन्ना विधानसभा सोंपली तेन्ना कोडा गांवांत IIT प्रोजेक्टाचो जो प्रकल्प आसा तो फुडें व्हरतले. ताका लागून घडटा आमी पळयता की गोंयचो जो जागो आसा तो जागो खूब कमी आसा. 3700 स्क्वेअर किलोमिटराची एरिया जी आसा इतलीच गोंयांत आसा. पण हो जाग्याची कशी रेट वाडोवपाची हो प्रयत्न जो आसा हो BJP सरकार करीत आसा. काणकोणा सारक्या हितून तेंच्यानी IIT येयली थंयचो जाग्याची रेट वाडयली. सांग्या सारक्या जाग्यार येयली थंय रेट वाडयली. मेयावली येयली 70ची रेट वाडयली. आतां पेडण्या तुम्ही पळयता मोपा हाडलो थंयची रेट वाडयली आनी आयज हांगा म्हटल्यार शिरोड्याच्या भागांत हाडली आनी हांगातली रेट वाडोवन उडयतली. हांगा इतले माणकुलेचे भुरगे जाणटे आसा आनी भाऊ हांव मुद्दम भाऊक पळयतालो, भाऊ पांयां पडटालो. एक काळजांतल्यान म्हटल्यार हे धरतेक आनी हे मायक आमचे म्हटल्यार आवय, हांव एक शेतकार, आमची कुटुंबूय शेतकार. आमकां खबर आसा की जेन्ना आमी कितें कसयता तेन्ना तेज्या प्रती आमचो कितलो लागवड आसता ती म्हटल्यार कितलो प्रेम आसता तो. ही कुवागरां जेन्ना आमी एंट्री मारली तेन्ना ही कुवागरां जावं हे दोंगर जे आसा जावं शेतां आसा ती पळोवन एक उमेद भोगली. कारण हे करपाक तेंचो कितलो प्रयत्न लागता, कितले त्रास काडटा हे तांकां खबर आसा आनी एक शेतकाराक खबर आसतलें. कसेल तेजी जमीन हें उदाहरण घेवन आयज गोंयांत कितलेशे जाण शेतकार जमीन सारकी गावली. पण आयज कितलेशे जाण गोंयकार जे आसा ते अजून पासून रडटा. आयज केसींच्यो केसी चालू आसा. आमचे गोंयकार बारीक समाजाचे गोंयकार जे गोंयकाराचेर अजून पर्यंत त्याच प्रमाणान अन्याय जाता जो त्या टायमार जातालो. गोंयाक सुटका गावली, ह्या पुर्तुगेज राजवट जी आसली ती सुटका गावली. बट आयज हे येयल्या, हे दिल्लीच्यान ज्यो पक्ष येयल्या ते आयज आमचेर अन्याय करता. आयज आपणाक जाय तसले प्रोजेक्ट हाडटा. IITच्या नांवान हाडटा. व्हडले व्हडले मरिना प्रोजेक्ट हाडपाक सोदता. ते जाय जाल्यार मेगा प्रोजेक्ट आतांच सकाळी आमी गेल्ले ते युनिटी मॉल म्हणून एक प्रोजेक्ट हाडपाक सोदताले. ओल्ड गोवा सारख्या एक हेरिटेज सायडीकूय मॉल हाडपाक सोदता. तुम्ही पळयता मोपा सारको एअरपोर्ट हाडलो आनी एअरपोर्टाच्या सायडीक आयज व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट येत आसा. सो गांवांनी प्रोजेक्ट हाडीत आसा. म्हणजे जुवारी नगर सारके कित्याक व्हरना? हे प्रोजेक्ट मोती दोंगरार कित्याक व्हरना? हे प्रोजेक्ट कुकट नगरीन कित्याक व्हरना? हे प्रोजेक्ट इंदिरानगर कित्याक व्हरना? हे प्रोजेक्ट कित्याक असले जो सोबीत गांव आसा ह्या सोबीत गांवांत जे गोंयकार आसा आनी गोंयचे जे सामाजीक क्षेत्राचे शेतकरी समाज आसा ह्या समाजाक अन्याय करपा लागून कित्याक हांगा हाडटा? आमी शेतकारां वांगडा आसा म्हणटा. घोशणा मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत बऱ्यो दिता, भाशणांय बरी दिता. थंय वयर वयता मन की बात म्हणटा तो जो PM नरेंद्र मोदी तोय थंय भाशणां घोशणा बरी बरी दिता. पण घोशणा दिवन हांगा कितें करता? आयज हेच गोंयकार जे गोंयकार हेंच्यांनी एक टायमार BJPक सपोर्ट केला आसतलो, BJPक मतां मारले आसतले, परिवर्तन हाडटले म्हणून तो नारो दिल्लो की परिवर्तन हाडटले. कसले हे परिवर्तन? गोंय सोंपोवपाचें परिवर्तन? आयज गोंयच्या काना कोपऱ्यात गांव गांव सोंपोवपाचें परिवर्तन? आयज तुम्ही पळयता आसतले प्रत्येक गांवांनी प्रोजेक्टाचेर प्रोजेक्ट येता. प्रत्येक कडेन आमकां धांवचें पडटा. आयज रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष तशेंच कितलेशे जाण सामाजीक कार्य करताले ते गोंयकार आयज भायर सरता. आपणाची कुटुंबाचो पर्वा करिनासतना आमचो गांव उरपाक जाय म्हणून. हे कित्याक लागून? आयज सरकाराक आमी निवडून कित्याक दिला? सरकाराक आमकां गोंय काबार करपाक निवडून दिला. जेन्ना आमी लँड प्रोटेक्शन बील मागले, कायदो मागलो, ज्या कायद्यान आमी म्हटलें की हे जागो जो आसा हो जागो राखपाक जाय, हो फुडल्या पिळगेक उरपाक जाय, ह्या माणकुलेच्या भुरग्यांक उरपाक जाय, तेन्ना हो सरकार जो ह्या सरकाराच्या पक्षाचे कोणूच फुडें सरोना. आयज समज थोडे जाण येता आसतले जे तुमकां येवन सांगतले आमी तुमच्या वांगडा आसा, तुमच्या वांगडा आसा नाल्यार तुमी विधान दिवपाक जाय, तुमी एक लेटर करपाक जाय, तुमी असले कायद्यांक सपोर्ट करपाक जाय. हो कायदो म्हाका लागून न्हू,
हो कायदो प्रत्येक गोंयकारांक जे गोंयकार म्हणटा की आमची ही मायभूंय ही माती जी आसा ती उरपाक जाय. हांगा कोणी येतलो युनिव्हर्सिटी घालतलो, कोणी येतलो हॉटेल घालतलो, कोणी येतलो इंडस्ट्री घालतलो, कोणी येतलो आमची शेतां पुरयतलो. हे समज करीत रावले नाल्यार गोंय उरतले तरी खंय.